आज ताजे गजाली कडेन आसा केसीन आयिल्ली आनी ते प्रमाणे कोर्टान आयज जवळ 24 तारखेर तांकां येता त्या म्हयन्याचे 24 तारखेर तांकां रिप्लाय दिवपाक लायिल्ली कडेन आसा आनी आतां वर्सा म्हयन्याच्या आतां सेम म्हयन्याच्या आनी तशेंच 27 तारखेर आमी ताजी हें मेळटली थंय पळय सो हियरींग जें आसा तें 27 तारखेर जातलें विषय तुमी सगळ्यांक खबर आसा की गेल्ले फाटी जेन्ना 2003 आमकां एस टी स्टेटस मेळ्ळो आनी एस टी स्टेटस मेळ्ळे नंतर हें जें आसा कितें आमचें तेजे नंतर 2 इलेक्शन जालीं एक जालीं 12 जालें आनी एक जालीं 17 2008 जेन्ना डिलिमिटेशन जाल्लें तें डायरेक्टली अप टू 26 म्हळ्यार तें कांयच करपाक मेळना अशें एज पर आमी जे कोण पॉलिटी केल्ले कडेन आसा इलेक्शन कमिशनर ऑफ इंडिया डिलिमिटेशन कमिशनर आनी तशेंच चीफ इलेक्टर हें आसा पळय थंय तांकां आमी पार्टी करून हें केल्ली कडेन आसा सो ताजे थंय कांयच आमकां हें दिल्लें नाशिल्लें सो आयज आमकां कळपाक जाय की जेन्ना 2 इलेक्शनां मदीं गेल्ली कडेन आसा आतां परत तिसरे 2020 परत तिसरी येतात आनी आजून पर्यंत हें इतक्याक इतली टायम उरपाचें कारण कितें आयज भारतभर जर आमी पळयलें जाल्यार बाकीचे जे रिजर्वेशन सगळे आसा ते सगळे रिजर्वेशन सगळे कडेन सगळे स्टेटांक ऑलमोस्ट सगळे मेळ्ळे कडेन आसा फक्त गोंयाक एक मेळ्ळे कडेन ना गोंयाक तें आसता सुद्दां एक एस सी आसा एस टी ना सो आमचें एकच हें आसा इलेक्शन कमिशनर म्हणटा कडेन की हें जें स्टेटस की आमकां मेळपाचें आमचो रायट आसा पर्टी रायट आसा तो रायट आमकां मेळ शकतो तोच आमचो इश्यू आसा सो त्या प्रमाणे 24 तारखेर आतां आमकां तांणी रिप्लाय दिवचो पडटलो आनी 27 तारखेर कितले हेज्या अंडर कितलीं सिटां येतलीं मागीर तुमकां ना हे आज आमची 12% जे विशय आसा ताजे पण गेल्यार आमकां एक 4 सिटां आमकां कन्फर्म आसा फाल्यां वुमन रिजर्वेशन आसा तुमी असो कितली मेळटा एस टी रिजर्वेशन जे क्लियर आसा तातूंत भितर 4 आसा आनी ती 4 आमी मागले कडेन आसा कितले एज पर कॉन्स्टिट्युशन हें दिल्ले प्रमाणे 2011 जेन्ना आमी सेन्सस जालें आनी 2011 सेन्ससा प्रमाणे सगळीं ज्यो स्किम्स आसा ज्यो ती मेळपाक जाय त्यो सगळ्यो सविस्तर मेळटा आनी ते जाल्ले कडेन आसा ओन्ली पॉलिटिकल रिजर्वेशन जें आसा तें जाल्ले कडेन ना सो ताका लागून आमी ताका वांट करता थँक्यू